येशुख्रिस्त ते भोव मोगाचेनो माय म्हयनेच्या पांचव्या दिसाच्या नियाळाक तुमकां मोगाचो स्वागत. मोगाचेनो आयच्या पयल्या वाचपांत सुरविल्ल्या पवीस सभेंत उदेल्लो एक समस्सो हेचे पयलें वासाप आमच्या दोळ्यां मुखार दवरता. तें जावन आसा आंतियोकांत पवीस सभा बळवन जावन येत आसतना थंयसर जुदेव आसल्यांनी जुदेव न्हय आसल्यांक सुन्नाताची गरज आसा. सुन्नात म्हळ्यार सरकमसिजन इंग्लिशान. केवल तांकां पवित्र स्नान पावना अशें म्हणून एक वाद आपोस्तला मुखार दवरलो. तरी देखून जुदेव न्हय आसले क्रिस्तांव जाता आसतना तांकां सुन्नातीची गरज आसा गी, केवल पवित्र स्नान पावता गी अशें म्हणून एक वाद वा समस्सो थंय स्वरूप जाल्लो. तांचो वाद जावन आसलो तांकां सुन्नात करीचे आनी मोयजेचे नियमशास्त्र तांणी पाळचे परी तांकां शिकयजे अशें म्हणून फारिसेवांनी थंयसर वाद मांडिल्लो. वो वाद घेवन थोडे आपोस्तल सांव पावलो आनी इतर जन जेरुसलेमांतल्या धर्मदूतां सांगी वचून तर्क करच्याक भायर सरता. ह्या विशयन आयच्या पयल्या वचपांत आसा. फाल्यां त्या विशयन कितें तांणी निर्धार केल्लो ह्या विशीं आमी आयकतल्या. हाची सुवार्त आमी जाणांव जुवान सुवांजेल 15 अध्याय 1-8 ओळ. हांव जावन आसा खरी दाखवाल, बाप म्हजो तोटा माली आनी तुमी जावन आसात म्हजे फांटे म्हणले शिकोवन झिजून दिल्ली. दाखवाले ते पांटो कशें एक जावन रावून फळादीक जाता गी, तशें आमी फळादीक जायचें म्हणून झिजून सांगिल्लें तें उतार परत आमकां आज नियाळाक मेळटा. मोगाचेनो बाप जावन आसा तोटाचो माली, जेजू जावन आसा खरी दाखवाल आनी आमकां पवित्र स्नानान ताणें त्या दाखवाले ते फांट्या बरी एकवटीत केलां. आनी आमी कितें करतां, पवित्र स्नानान आमकां देवाचो दैवीक जीव मेळटा. तिरावणेच्या संस्कारांत पवित्र आत्मो आपली सात देणी आमकां दिता. ह्या सात देण्यांक आमी सारकें स्पंदन केल्यार आमचे ते जायतीं फळां दिसून येतात. पवित्र आत्म्याची फळां हीं जावन आसात. पयले सुवातेर माया मोग, संतोस, समाधान, सोसणीकाय, दयाळाय, बोरेपण, विस्वासीपण, भोळेपण आनी स्वादामान. हें गलतगारांक बरयले पत्रांत 5:22 आमी वाचता. मोगाचेनो हीं 12 फळां जर तर तांतूंत थोडीं तरी आमच्या जिणेंत आमकां पळोवंक मेळटा तर वा तीं प्रतिपालन जाता तर आमी जेजू क्रिस्त थंय दाखवले थंय एक वटून आसा म्हणेर. आमची जिणी माया मोगाची जिणी गे मोगाचेनो. आमच्या जिणेंत संतोश आसा गे दुसरें फळ जावन आसा. आमी शांतीची मनशां गी, आमकां जायते पटी शांती वगडोवंक अवकाश आसल्यार आमी शांती सांबाळटा गी. सुस्नेकायेची मनशां गी सो तें फळ. पांचवें जावन आसा आमचे थंय दयाळाय आसा गे. 8 भगिनची शिकोन कोण दया दाखयतात तांकां दयाळाय मेळटली अशें सांगिल्लें आसा. उदारपण आसा गे आमचे तागी दादोशी मनशां गे. आमी आमचे थंय बोरेपण, हेरांक बरें जाताना आमी संतोश पावता गी, बरें उतार तांकां उत्तेजीत उतार पाठयता गी. 8 जावन आसा सादेपण. आमची जिणी, आमची चिंताप सादेपणाचें गी. आमी निस्वार्थी रितीन जियेता गी. 9 जावन आसा फळ विस्वासीपण. विस्वासीपण आमी विस्वासी साकूर गी आमच्या काले म्हणटात भावा भयणी थंय वा आमी जोड्या एकामेका थंय जोडी मनसुगी प्रत्येक तरान आमी हेरांक कशें लेखता मनसुगेचे नेसान आमी न्हेसता गी. 11 जावन आसा स्वादामन. आमकां आशा आयिल्ले प्रकार आमी जियेता गी वा आमकां सेल्फ कंट्रोल म्हूण आसा गी. 12 जावन आसा निश्कळपण. आमी एक निश्कळपणान जियोची व्यक्ती गी. इतल्या मापान म्हजे उतार आनी म्हजे नडतें निश्कळपणाचें जावन प्रतिपलन करता. हे सरसंगती जर तर आमच्या जिणेंत आसात कडी जावन जेजू दाखवले थंय आमी खरेंच फांटे एकवटून आसा म्हळ्यार सज जावन आसा. सर पदुदार देवा बापासो पुताचो पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवें सदां आसो. तुमकां बरो दीस मागता. जागृत रावा. कोरोना बरी आसा, भियेनाकात, धैर्य घेयात.